मोगाच्यानो आतां हांव तुमचे मुखार शिपेंतलीं मोतयां दवरतां. जुलियन फ्रांसीस डेटमेर हो अमेरिकेंतल्या शिकागो शारांत वुलन प्रॉडक्ट विकपी कंपनीचो मालक. ताचे कंपनीक एका मनशा कडल्यान $15 पयशे बाकी आसले. देखून ताच्या ऑफिसांतल्या मनशांनी त्या मनशाक उगडास करूंक चिठी बरयल्यो, पूण त्या मनशान पयशे धाडूंकच नात. एक दीस तो मनीस शिकागो शारांत येता आनी जुलियन फ्रांसीस डेटमेराक रागान म्हणटा, हांव तुमचे पयशे फारीक करचोच ना, कित्याक म्हजे कडल्यान तुमकां कांयच देवें ना आनी ह्या मुखार हांव तुमचे कडल्यान कितेंच घेवचो ना. तेन्ना डेटमेर शांतपणी ताका म्हणटा, सर, घडये तुमचें सारकें आसूं येता, कित्याक तुमच्या लागीं थोडेच कामगार आसात, आमच्या लागीं खूब कामगार आसात. देखून आमच्याच कामगारा कडल्यान ऑफिसांतल्या स्टाफा कडल्यान चूक जाली आसूं येता. बरें, कांय नजो, तुमी 10,000 उपकारता. चला आतां आमी जेवुया, जेवणाचो वेळ जालो. हो दुसरो मनीस, ताचो गिरायक आयिल्लो ना, ताका मन नासलें तरी हाणें आपयलें म्हणून गेलो. दोगी जाण जेवले आनी मागीर तो दुसरो मनीस, ताचो गिरायक गेलो. वाटेर वेताना तो खूब चिंतूंक लागलो, हांव ह्या मनशा कडेन इतलो रागान उलयलो तरी हो थंडसाणेन उलयता आनी म्हणटा गरज ना, आनी ताणें म्हाका जेवणाक आपयलो. तो घरा वचून आपल्या पुस्तकांत तपासता तेन्ना ताच्या लक्षांत गेलें, वय $15 आजून दिवंक आसा डेटमेराचे कंपनीक. तो रोखडोच डेटमेराच्या ऑफिसांत धांवन येता आनी म्हणटा, म्हजी चूक जाली, हांवें तुमकां $15 दिवंक आसात आनी हांव तुमचे कडेन हे फुडें माल घेतलो. आनी तो चड आनी चड माल घेवंक लागलो. आनी मागीर ताका एकटो पूत जल्मालो आनी आपल्या पुताक ताणें डेटमेर म्हणून दुसरें नांव, कित्याक अमेरिकेन आनी आमच्या गोंयांत सयत एका भुरग्याक एकूच नांव दिनात, 2 नांवां दितात, चड करून क्रिस्तांव लोकां मदें. ताणें आपल्या पुताक दुसरें नांव डेटमेर म्हूण दिलें आनी मरासर ताणें त्या कंपनी कडेन वेव्हार केलो. आतां पळया, गिरायक तापलोलो मनीस, तापसाणेचो मनीस आयकूंक तयारूच ना. आनी डेटमेर येदो व्हडलो कंपनीचो मालक आसून शांत मनीस. आनी ह्या शांत स्वभावाक लागून, गुणाक लागून डेटमेरान आपल्या दुस्मानाक जिखून घेतलो. डेटमेरान त्या मनशाक जेवणाक आपोवची गरज नासली तरी ताणें ताका जेवणाक आपयलो, थंडसाणेन ताचे कडेन उलयलो आनी हाचो प्रभाव त्या दुसऱ्या मनशाचेर पडलो. हें आमी करूंक जाता न्ही. आमी कितें करता, जो आमचेर तापता ताचेर आमी तापता वा तिचेर आमी तापता. जी कोण आमचेर तापतात ती मनशां आमकां बरी लागनात, त्या मनशांतल्यान आमी पयस रावता. अशें सदांच करची गरज ना. जाता तितलें आमी शांतपणी दुसऱ्यांक जिखून घेवंक साधन करूंक जाय. तांतल्यान आमचोय फायदो जाता आनी तांचोय फायदो जाता. आतां पळया, डेटमेराच्या शांत गुणाक लागून त्या दुसऱ्या मनशाक फायदो जालो. कित्याक तो चिंतूंक पडलो, आपणाची खंय चूक जाला वय, आनी घरा वचून ताणें तपासलें आनी ताची चूक जाली आनी तो बदल्लो. आनी तो बदल्लो देखून
डेटमेराक फायदो जालो, कित्याक डेटमेराचे कंपनी कडेन ताणें मारासर धंदो केलो. अशें विन विन सिच्युएशन म्हणटात ताका आतांच्या बिझनेस मॅनेजमेंटांत. म्हळ्यार हांवूय जिखतां आनी तूंय जिखता. हरशीं आमचें चिंतप कितें, हांवें जिखूंक जाय, तुका हारोवंक जाय, तुका सकला घालूंक जाय आनी हांव वयर चडूंक जाय. गरज ना. बऱ्याच गजालींनी चड करून संबंद आसतना मनशां कडेन संबंद दवरच्या गजालींनी हांवेंय जिखूंक जाय, तुवेंय जिखूंक जाय. आमी दोगी जाण जर जिखले तांतल्यान आमचो संबंद उरता मात्र न्हय, तो वाडटा. देखून सदां आमच्या जिवितांत आमी शांतपणी रावून ताचो प्रभाव दुसऱ्यांचेर घालून दुसऱ्यांक जिखून घेवपी मनशां जावुया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.